कोण तरी कमेंट केला तुजेर, तूं एक कुंकळ्ळे विलन तयार जाला खंय तरी काँग्रेसीक सकयल उडोवपाक. हेचेर तुका कितें दिसता? कोणें म्हणलां? राजाराव ग्रेसिसान म्हणलां की कुंकळ्ळे विलन तयार जाला. ताणें पयलीं सांगचें, हिरो कोण तो. हिरो कळ्ळो जाल्यार मागीर हांव एक्सेप्ट करूंक शकता हांव विलन म्हणून. आतां आवट ऑफ रिस्पेक्ट, ताका हांव वळखता आनीक म्हाका कांय चड उलोवपाचें ना. इतलेंच म्हणूंक शकता, तो कोण म्हणून हो प्रश्न करता. काँग्रेसीचो समर्थक, कित्याक एंटायर ताचो पॉलिटिकल करियर तो स्वता सांगता की he has been anti Congress. आतां तो काँग्रेस जॉयन जावंक सोदता काय काँग्रेसाचो मेन डायरेक्टर जावंक सोदता, अशें कितें आसा जाल्यार I can understand. तो खंयच्या वड्यार पांय दवरून आसा तें आमकां कांय कळना. ताज्या मुखार जर एक एंटी बीजेपी जर रोड मॅप आसा जाल्यार ताणें आमकां दाखोवचें. आमी पिपल्स कॅन्डिडेट म्हणल्यार आमी कुंकळचे पिपल्स कॅन्डिडेट, ताजे पिपल्स कॅन्डिडेट न्ही आमी. आनी ताका जर इतलें दुखता जाल्यार ताणें जे कोण तो पळय, तो कोणाचे वटेन उलयता, कोणाक फेवरींग उलयता, जे कोण ताचे हिरो आसा, आमी जर विलन जाल्यार ताणें ते हिरो काडचे, आमच्या गांवचे काडचे आनी ताज्या गांवान बसोवचे. प्रश्न सोंपलो. तरी सुद्दां तो आतां इतलो जाणकार, ताचे कडेन एक बरें कितें तरी वाट दाखोवपा सारकें कितें आसा जाल्यार ताणें वाट दाखोवची. कित्याक तो आपूण काँग्रेसचो डायरेक्टरूय म्हणिना, कोण म्हणिना. तो कितें म्हणून उलयता तें म्हाकाय कळना. बेश्टेच कन्फ्युजन क्रिएट करचें न्हू आनी कोणाचेर अशें बेश्टें एलिगेशन घालचें न्हू. एलवीस, कुंकळकार एक्सेप्ट करतले तुमकां ह्या फावटी? कुंकळकारूच मुखार सरून ताणें म्हाका फुडें काडला. हांव स्वताहून फुडें येवंक नाशिल्लो जाल्यार कुंकळकार म्हाका कित्याक म्हणून एक्सेप्ट करचे ना, हो प्रश्न जर तुमकां उपस्थीत करपाचो आसा, तुमी अक्रॉस the board कोणाकय विचारा. कित्याक फायनली कुंकळकारांचें decision, I have to respect the call of my people. ही लोकांची पुकार, I have to respect it as a true Kunkalkar, नीज कुंकळकार, स्वाभिमानी कुंकळकार. आनी जे कुंकळकार आतां फुडें आयल्या आमच्या मनशांचो मान राखपाक, आमचो मान राखपाक, तांकां हांव ना म्हणूंक शकत ना.